samso sumi, ikum samso bapa, ikum samso bautis, eglo samso piva, pungit ratnya puni, shanti chapan pasan, sukli iku samchan, amka apun hadlian, piku dawi gaitan, eglo samso sumi, iku samso bapa, iku samso bautis, eglo samso piva. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो आनी किरीत भाशेन पात्रग्नाच्या भोगतानो आजून हे मारेकार पिडीक लागून आमची पिलाची इगोर्ज उक्ती जावंक ना. मागुया कोतकोत्यान बाबार्थान पाद्रंगाक फुडें घालून ही पिडा बेगीनूच नपयत जावंक. आमचे वांगडे कांय जाण पिडयेंत आसात तांकां बेगीनूच पाद्रंगा वरवीं पेकोवणी फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. तेच बराबर जायते जाणांन किरीत भाशेन तांचे पासत मागूंक लायला. ही सगळीं इंतेसां मनान दवरून आनी तेच बराबर उपकार मेळ्ळ्यात तांणी देवाक दिनवासूंक मागला. ही सगळीं आमची इंतेसां तेच बराबर तुमची इंतेसां मनान घेवन देवान बेगीनूच मानिया मोंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो केल्यार पुरो म्हूण हे इंतेसां पासत हे मिसांत मागुया. आनी बरे भाशेन हे मिसांत वांटो घेतना आमची अस्कोताय आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी आमकांच आमी तयार करुया बाबार्थान मोगान हे मिसांत वांटो घेवंक. दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पददार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. हे पासत बागेन सुद्दां सांगवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सुरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पददार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia, Sonia, Kabluko, Krista, Kabluko, Krista, Kabluko, Sonia, Sonia, Kabluko, Sonia. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाड बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसो नासलेली वडती देणी तुवें तयार केलें. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परस ओदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी ह्या परी आमचे आशे वडती तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो जावंक हे आमी मागता. आमचे सुमिया तुज्या पुताचे जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सव्या आनी पवित्र आत्म्या सवें एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. फुडाऱ्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पराचो आत्मो जेफ्ताचेर देंवलो आनी तो गिलेद आनी मानासे उतरून गिलेदाच्या मिस्पा पावलो आनी गिलेदाच्या मिस्पा तावन आमोनिताशी वचूंक ताणें वाट दवरली. आनी जेफ्तान सर्वेस्पराक अशी एक आंगवण केली.
आमोनितांक तूं म्हज्या हातांत घालशी जाल्यार आमोनितां कोडे झुजून जैतिवंत जावन हांव परततना म्हाका मेळूंक म्हज्या गोंयच्या दारांतल्यान पयलो भायर सरता तो सर्वेस्पराचो जातलो आनी ताचो हांव सर्वेस्पराक होम भेटयतलो. जेफ्ता आमोनीत आसले थंय तांचेर लढाई करूंक गेलो आनी सर्वेस्परान तांकां तांच्या हातांत घाले. आरुयेर तान मिनीत आनी आबेलेकारांनी पोरयान तांचे पाटीक लागून ताणें तांकां हार दिली. अशी तांकां एक व्हड हार पडली आनी इस्रायलितां मुखार आमोनीत लोक खालतो जावचो पडलो. जेफ्ता मिस्पाक आपल्या घरांत परतना ताची धूव ताका मेळूंक आयली. ती ढोलक्याच्या आवाजार नाचताली. ती ताची एकलीच धूव, तिचे भायर ताका आनीक धूव नासली, पुतूय नासलो. तिका पळयली तेन्ना ताणें आपली आंगोस्त्रां पिजली आनी म्हणलें, धुवे म्हजे, कसलें म्हूण तुका दूख तूं म्हाका हाडटाय? म्हज्या दुर्दव्याचें कारण तूं. हांवें सर्वेस्पराक भास दिल्ली आनी दिल्लें उतर म्हजे पाटी घेवन वचो. ताणें जबाब दिलो, म्हज्या बापा, तुवें सर्वेस्पराक भास दिल्ली तुज्या दुस्मानां आमोंतितांचेर ताणें तुका जैत दिला म्हणटच तुजे आंगवणे पोरमोने म्हजे सोरी कर. उपरांत तिणें आपल्या बापायक म्हणलें, म्हाका एक उपकार कर, म्हाका 2 म्हयने दी. हांव दोंगराचेर वेतां आनी म्हज्या सांगातिनी बरोबर म्हजें आंकवारपण रोडटा. ताणें जबाब दिलो, वच. आनी 2 म्हयनेक तिका सुटका दिली. म्हणटच ती आपल्या बरोबरच्या सांगाती गेली आनी दोंगरार आपलें आंकवारपण रोडली. 2 म्हयने जातोच ती आपल्या बापाशी परतून आयली आनी ताणें आपले आंगवणे पोरमोने तिचे सोरी केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे बोर कर. आमचो जबाब, तुजी खोशी करूंक हांव येतां बापा. तुजी खोशी करूंक हांव येतां बापा. जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता आनी कुड्ड्या देवांक बसतल्या फितुर्यां बरोबर भोंवना तो खरेंच बागी. जबाब, तुजी खोशी करूंक हांव येतां बापा. योद आनी भेटोवन तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. जबाब, तुजी खोशी करूंक हांव येतां बापा. तुजी खोशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथांचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा, म्हज्या काळजान तुजे समूर्तीचो हांव मोग करतां. जबाब, तुजी खोशी करूंक हांव येतां बापा. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोबेन हांवें परगोट केलां. म्हजें तोंड हांव दापून दवरचो ना, हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. जबाब, तुजी खोशी करूंक हांव येतां बापा. उद्गार. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Kiedy vordehi udarpor, amcha somia Jezucie. Ami Kristau czekady, a puno saludurbo. Sorvesporak, soy sorvesporak,
Salve Sporak Soy Soy. Salve Sporak Soy Soy. Salve Sporak. Salve Sporak Soy Soy. सर्वे स्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातया परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेसू नव्यान लोकां लागीं वपाऱ्यांनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ला एका राजा परी सर्गीचें राज. लग्नाक कोवीड सांगलोल्यांक आपूण हाडूंक ताणें आपल्या चाकरांक धाडले, पूण ते येना जाले. आनीक पावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हणलें, आपयलेल्यांक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाडे आनी चरबयलोलीं जनावरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां, जेवणाक येयात. पूण तांणी बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या भाटांत, दुसरो आपल्या वेपारा दोंड्याक गेलो. एरांनी चाकरांक धरले, तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागाबरीत जालो आनी आपलीं लोकसरां धाडून ताणें त्या प्राण घातक्यांचो भस्म केलो आनी तांचें नगर लासून उडयलें. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तयार आसा, पूण आपयलेल्यांक तें फावो ना जालें. देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटीत तितल्यांकूय लग्नाक आपोवन हाडात आनी वायट तिंट्यांतल्यान वचून आनी वाटां तिंटांतल्यान वचून आपणाक मेळ्ळी तितल्यांकूय बऱ्यांक तशेंच वायटांक चाकरांनी जमयलीं आनी लग्नाचो वस्रो सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलेल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर ये जाल्यार लग्नाची न्हेसोण घालिनासतना थंय आसलेल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा, लग्नाचें आंगोस नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकरांक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखांत भायर उडयात. थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किर्लतलीं, कित्याक आपयलोलीं जायतीं पूण बिचून काडलोलीं थोडीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेजू जायते पावट ओपाऱ्यांनी उलयतालो आनी त्या लोकांक ती समजतात ते भाशेन ओपाऱ्यांतल्यान तांकां शिकोवन दितालो. आयची ही ओपार किरीत भाशेन जेजू त्या जुदेव लोकांक, त्या धर्मशास्त्रांक आनी फारिसवांक पळोवन सांगता, कित्याक ते समजतालेत की आपूण किरीत भाशेन देवाची बिंचलोली परजा आनी उपरांत आमी कितेंय करूं आनी हेर सगळीं भायर आयलोलीं आनी किरीत भाशेन येवपारी वरवीं जेजू तांचें मन उक्तें करता. सर्गीचें राज एका राजाच्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव कसो. आमंत्रण सगळ्यांक दिल्लें, किरीत भाशेन इस्रायल पोरसेक दिल्लें, पूण ताणीच सोरवंडाराक नाकारलो. आनी देखून जेजू म्हणटा, जांकां किरीत भाशेन आपोवणें दिल्लें, इन्विटेशन आसलें, तांणी एक कारान दिवन ती त्या उत्सवाक येवंक नात. देखून जेजू दुसरे पावट आनीक एक पावट येवपारींतल्यान सांगता, म्हज्या बापायन आनीक एक पावट आमंत्रण दिलें आनी आमंत्रण तिंट्यार हांगासर सगळे लोक आसात तितल्यांकूय आपयात आनी ती येवन अवस्त्र भरतात. ही आतां दुसरी जावन आसात आपयल्यान ती किरीत भाशेन आमी सगळीं जांकां पवित्र स्नाना वरवीं किरीत भाशेन एक आपोवणें आसात आनी ह्या आपोवण्यांतल्यान आमी ह्या
राजाच्या पुताच्या जेवणाक आमी आयल्या पूण उपरांत जेजू एक ओपारींतल्यान सांगता एकलो थंयसर फाबो ती न्हेसून गायनासतना आसलो हो फाबो ती न्हेसून ताचे लागीं नासली पयले सुवातेर पयलीं ती येवंक नात आनी दुसरे सुवातेर सगळ्यांक एकठांय केलें पूण तरी आसतना हाका भायर कित्याक घातलो जेजू आतां आमकां उगडास करता पवित्र स्नाना वरवीं आमकां हें आपोवणें सगळ्यांक फावो जालां इतलेंच पुरो ना इस्रायल परजा भाशेन आमी म्हणूं येता आमी पवित्र स्नान घेतलां आमी जालीं सारबार ह्या आपोवण्या प्रमाणे आमी प्रामाणीकपणान बरेपणान देवीक जिवीत आपोवन आमी आमकांच ह्या देवाचे कृपेन देवीक जिवितांत आमी न्हेसयता हें गरजेचें तर आमचें जिवीत पवित्र स्नान घेवन आमकां हें आपोवणें केलां जाल्यार आमी ह्या सर्गीच्या जेवणाक पावतले जर इतलेंच पुरो ना आमी अदीक आनी अदीक पवित्र शुभ वर्तमाना प्रमाणे कितें सुचयता त्या प्रमाणे आमी जिवंक हें गरजेचें हें तर आमचे सभें ना जाल्यार आमचे सभें इनेसूण ना आनी जेजू म्हणटा उपरांत ते वेपारींत ताचे हात पांय बांदून काळोखांत भायर उडयलो ती सगळीं रुदोन करतालीं आनी दांत किल्लोतलीं कित्याक आपयलेलीं जायतीं पूण वेंचून काडलेलीं थोडीं तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो सगळ्या सांतां भक्तांक तांकांय आपोवणें आसलें पूण ताणें हें आपोवणें हेंच आपोवणेंच कशें घेवन आमी आमचो आतां सर्गीचें राज आमकां सारकें फाबो जातलें अशें म्हणूय पूण त्या आपोवण्या प्रमाणे शुभ वर्तमानाच्या मुळ्यां प्रमाणे शिकवणे प्रमाणे ते पवित्रतायेन जियेले प्रामाणीकपणान जियेले कृपेन जिवंक ते वावुरले आनी हेच खातीर ते आमकां नमुणे जावन आसात पाद्राकल्याच्या जिवितांत आमी अशेंच पळयता दर दिसा तो हीच न्हेसोण देवीक जिविताची कृपेन देवाच्या बरेपणान प्रामाणीकपणान आपूण जिवंक वावुरलो आनी दुसऱ्यांकूय ताणें शिकयलें सो आयज करीत भाशेन ताचे वरवीं आमी मागुया आमकां तरी आपोवणें फावो जालां जाल्यार आमी हेच देवाचे कृपेन पवित्रतायेन प्रामाणीकपणान देवाच्या बरेपणान अदीक आनी अदीक आमी जिवंक आनी वाडूंक हीच कृपा ह्या मिसांतल्यान आमी मागुया म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर प्रतिदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वस्पोर मानून घेवं प्रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान मानून घे तातूंत तूं तुजें आनी आमचें मोदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता तुवें दिलें
ते तुका भेटून आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वर पदीदार आनी सासनाच्या देवा स्वर्ग काणी आनी सुरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोनीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमतां. जिव्या बाबार्थान ताचें पनजिवंतपण परगोठां. तीर बरबाशान ताचे मोहिमेबूंत येण्याक कोतरेकतां. देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. Surgane sosar bolja, tuža svoj povan. U sorgi duka soj soj, u sorgi duka soj soj, sorvespora činave, je taka soj. Sorgi duka soj soj, o sorgi duka soj soj. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परींच्या बोणजातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासनीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसुडें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें बारोतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी हे काळसींतलें पियेताव. तितलेय पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या कवड्या बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडजोडेक मुखार मोड पडून फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माये संगाती बागयोंत सुसे तेचो नेश कलंकपती बागयोन दोर्म दुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर पदवीदार बापा
स्वर बंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेजून आमकां मागण्या शिकयलां आनी ह्या मागण्या वरवीं आमकां सगल्यांक कितें भाशेन देवाची आपणायलोलीं भुरगीं केल्यांत. तर देवाची भुरगीं जाल्यार त्याच प्रमाणीकपणान देवाच्या बलेपणान आनी कुरपेन आमी जिवंक ही न्हेसोवन आमी घेवन सासणाच्या जिविताक आमी पावो म्हूण जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणयेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजें उदार काकुदीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशेय परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. तेच मोगान एकामेका क्रिस्ताची शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटुली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटुली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटुली आमकां शांती दी. होच तो मोगाळ जेजू हे परम संस्कारांतल्यान क्रीत भाशेन ह्या राजाच्या पुताच्या जेवणाक आमकां आमंत्रण दितात. तर कुरपेवंत जिवीत जिवन देवाच्या बोलेपणान जिवीत जिवंक होच जेजू आमकां घोटाय आनी बोड जावं. हे जेवणाक आपयल्यांत ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोर सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणबाळ्या बापा, हे क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं हे आमी कालतेपणी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पाद्रागना वरवीं उपकार मेळ्ळा ताची कळोवणी फ्रांसिस्का डिस्कॉस्टा UKतान कडीत करूंक लायता. म्हज्या डिलिव्हरी वेळार म्हाका सोंसूंक जायना तशी दूख येवंक लागली. म्हाका रोखडेंच हॉस्पिटलांत व्हेलें. दोतोरान तपासले उपरांत डिलिव्हरी टायम जावंक ना म्हूण कांय दुखीच्यो टॅबलेट्स दिल्योत आनी घरा धाडलें. एक रात तशीच गेली. 9 दूख सुरू जाली आनी म्हज्यानी दूख सोंसूना जायना जावन म्हजे भयणीन म्हाका ह्या वेळार मानियावून तग्नलाची माती उदकान पिवंक दिली.
उपरांत म्हाका आनीक एक फावट हॉस्पिटलांत व्हेलें. दोतोरान सांगलें हे वेळार ऑपरेशन करूंक पडटलें म्हूण. पूण मान्यभावन तागनाच्या मजतीन ऑपेरेशन करिनासतना म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली. हांव देवाक दिनबासतां आनी मान्यभावन तागनाक बेगीनूच देवान शांताचो मान फावो करूं म्हूण मागतां. हे आमचे भयणी बराबर आमी देवाक दिनबासता. बाबार्थान मागणें केलें आनी तिका उपकार फावो जालो. तेच बराबर सोबार जाणांक कितलेच उपकार मेळ्ळेत तांचेय बराबर देवाक आमी दिनबासूया. आनी तेच बराबर आमची इंतेसांवां मान्यभावंत आग्नलावरी देवाक ह्या नोमेनाच्या मागण्यांतल्यान उबारुया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गीचे बाबा, आमचे स्टुडंट खातीर तुजी मांदाबोड दिनभाशी मोनान आमी वळखता. आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी वचून लेगून करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्यभावंत आग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनबासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यभावंत आग्नेलाच्या भागिवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्यभावंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या उनत बरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार. जे कितें आमी पात्राग्ना वरवीं मागूंक सोदता ओगेपणान बाबार्थान देवा मुखार आमी दवरुया. एक कोणाक अशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. अगणीत काकुतीच्या देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सुरशीं आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी कशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्यभावंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोड परगोट्यो देशी हे आमी मागता आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. पिडेवंतांचेर किरीत आशिर्वाद. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुत्सार बाबा, आमचे अस्कोताय सोसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता. ह्या आमचे पिडेवंत भावां भयणीचेर बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घोटाय, ओथम्याचें तीरपण, दुखी कोतेनी सोंसणीकाय, भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, करमोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कोश्टां दुखां ती तुजेरूच भावाड दवरूं आनी तुका ती अनुभव. हे परी बाबा भयणीच्या एकवटान ते सदां काल मोगान जिवन संतोशान तुका वाखाणू. तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमया जेजू क्रिस्ताची शांती, मोग आनी पेकोवणी तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात. देवाच्या बोलेपणान आनी कुरपेन जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजूच्या तुझे नाव आयज पोरसोटा. मी सोदले गोमले तूं जावन आसा स्वर्गाच वाट दाखयता. मी सोदले गोमले तूं जावन आसा स्वर्गाच वाट दाखयता. Umahasache Deva Mukhar Punyok Tukatara. Umahasache Deva